पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू वमून फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. Psalm chapter 142 verse 5. म्हज्या मोगाच्या जाणकली म्हज्या सांगाता देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या उत्साहाने कर म्हणया. सर्वेस्परा तुका उलो मारता. सर्वेस्परा तुका उलो मारता. सर्वेस्परा तुका उलो मारता. सर्वेस्परा तुका उलो मारता. तुका सांगता तुंच म्हजो आसरो. तुका सांगता तुंच म्हजो आसरो. जियेतल्याच्या देशांत जियेतल्यांच्या देशांत तुंच म्हजे दायज. तुंच म्हजे दायज. तुंच म्हजे दायज. तुंच म्हजे दायज. जियेतल्याच्या देशांत तुंच म्हजे दायज. जियेतल्यांच्या देशांत तुंच म्हजे दायज. Isaiah chapter 25 verse 4. कित्याक तूं दुबळ्यांचो आसरो. कित्याक तूं दुबळ्यांचो आसरो. कित्याक तूं दुबळ्यांचो आसरो. कित्याक तूं दुबळ्यांचो आसरो. कश्टांत आसल्या गरजेवंताचो आसरो. कश्टांत आसल्या गरजेवंतांचो आसरो. कश्टांत आसल्या गरजेवंताचो आसरो. कश्टांत आसल्या गरजेवंतांचो आसरो. Psalm 91 verse 2. प्रत्येक तरान जणेकली उत्साहनिकन ह्या सकाळचे अशें म्हणा. तो सर्वेस्परा म्हणटा तो सर्वेस्परा तू म्हणटा, म्हजो आसरो तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. आनी म्हजे तू कोटे. म्हजो देव. तू म्हजो तुजेर देव. दवरता म्हजो विस्वास. तुझे दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विस्वास. तुझे दवरता म्हजो Psalm विश्वास. chapter 91 verse 9 and 10. कित्याक कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो. सर्वेस्पर तुजो आसरो परमोन्न देवाक परमोन्न तुवें देवाक तुजे कोटे करून घेतलाय. तुवें तुझे कोटे करून तुवें तुजे घेतलाय. कोटे करून घेतलाय. तुवें तुझे कोटे करून कसलेंच घेतलाय. वायट तुजेर येवचे ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचे ना. कसलेंच वायट तुजेर मारीची येवचें पिडा ना. तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबासशी मारीची पावची पिडा ना. तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबासशी Proverbs chapter 14 verse 26. सर्वेस्पराची भिरांत. सर्वेस्पराची भिरांत. सर्वेस्पराची भिरांत सर्वेस्पराची भिरांत. बलिष्ठ राखण. बलिष्ठ राखण. ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. ताच्या भुरग्यांक तो एक ताच्या आसरो. भुरग्यांक तो आसरो. ताच्या भुरग्यांक तो आसरो. ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. हालेलुया. हालेलुया. Psalm 72 verse 18. सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव. इस्रायलाचो तो देव. एकलोच करता विस्मिता. तो एकलोच करता विस्मिता. सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव. इस्रायलाचो तो देव. एकलोच करता विस्मिता. तो एकलोच करता तो एकलोच विस्मिता. करता विस्मिता. तो एकलोच करता तो एकलोच विस्मिता. करता विस्मिता. तो एकलोच करता Psalm विस्मिता. 77 verse 14. अचाप करतलो देव तू. अचपा करतलो देव तो. अचाप करतलो देव तू. अचपा करतलो देव तो. अचाप करतलो देव तू. अचपा करतलो देव तो. राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयलाय. राष्ट्राक तुझी पदवी तुवें दाखयलाय. राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयलाय. राष्ट्राक तुझी पदवी तुवें राष्ट्रांक दाखयलाय. तुजी पदवी तुवें दाखयलाय. राष्ट्राक तुझी पदवी तुवें राष्ट्रांक तुजी दाखयलाय. पदवी तुवें दाखयलाय. राष्ट्राक तुझी पदवी तुवें राष्ट्रांक तुजी दाखयलाय. पदवी तुवें दाखयलाय. राष्ट्राक तुझी पदवी तुवें राष्ट्रांक दाखयलाय. तुजी पदवी तुवें दाखयलाय. राष्ट्राक तुझी पदवी तुवें वै सोम्या दाखयलाय. जेजू वै सोम्या ह्या जेजू. सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या हांव तुका वेळार अर्घ दिता. हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका वाकणटा. हांव तुका हांव तुका वाकणटा. दिनवासता.
हांव तुका होगळसिता हांव तुका होगळसिता राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयलाय राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें राष्ट्रांक तुजी दाखयलाय पदवी तुवें दाखयलाय राष्ट्रांक तुजी पदवी तुझ्या तुवें भुरग्यांचो दाखयलाय. तूं मोग नासाय तुझ्या भुरग्यांचो तूं मोग म्हज्या करनासाय. कुटुंबाचेर तुजी पदवी तुवें दाखयलाय म्हज्या कुटुंबाचेर तुजी पदवी तुवें दाखयलाय. म्हज्या भुरग्या बळाचेर तुजी पदवी तुवें दाखयलाय म्हज्या भुरग्या बळाचेर तुजी पदवी तुवें दाखयलाय. म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी तुजी पदवी तुवें दाखयलाय म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी तुजी पदवी तुवें हांव दाखयलाय. वरस सांपडटा आसतना तुजी पदवी तुवें म्हाका दाखयलाय हांव अनवराक सांपडटा आसतना तुजी पदवी तुवें म्हाका हांव दाखयलाय. कश्टाक वळख जाता आसतना तुजी पदवी तुवें म्हाका दाखयलाय हांव कश्टाक वळख जाता आसतना तुजी पदवी तुवें म्हाका दाखयलाय. हांव सलवणेंत आसतना तुजी पदवी तुवें म्हाका दाखयलाय हांव सलवणेंत आसतना तुजी पदवी तुवें म्हाका दाखयलाय. आतांय तुजी पदवी तूं म्हाका दाखोवन आसाय आतांय तुजी पदवी तूं म्हाका दाखोवन आसाय. आतांय तुजी सकत तूं म्हाका दाखोवन आसाय आतांय तुजी सकत तूं म्हाका दाखोवन आसाय. आतांय तुजी पदवी तूं म्हाका दाखोवन आसाय आतांय तुजी पदवी तूं म्हाका दाखोवन ह्या आसाय. प्रेस्तराच्या दिसाय तुजी पदवी तूं म्हाका दाखोवन आसाय ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा तुजी पदवी तूं म्हाका दाखोवन मोगाळ आसाय. जेजू मोगाळ जेजू. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू. ह्या प्रेस्तराच्या दिसा ह्या ब्रेस्तराच्या तुजी दिसा पदवी तूं म्हाका दाखोवन आसाय तुजी पदवी तूं म्हाका तुजी दाखोवन पदवी आसाय. तूं म्हाका दाखोवन आसाय तुजी पदवी तूं म्हाका तुजी दाखोवन पदवी आसाय. तूं म्हाका दाखोवन आसाय तुजी पदवी तूं म्हाका तुजी दाखोवन पदवी तूं आसाय. म्हाका दाखोवन आसाय तुजी पदवी तूं म्हाका ह्या दाखोवन वेळार तुजी आसाय. पदवी हांव स्वीकार करते आसा ह्या वेळा तुजी पदवी हांव स्वीकार करते तुजी पदवी आसा. हांव अनुभव करते आसा तुजी पदवी हांव अनुभव करते तुजी आसा. पदवी हांव अनुभव करते आसा तुजी पदवी हांव अनुभव करते तुजी आसा. पदवी हांव अनुभव करते आसा तुजी पदवी हांव अनुभव करते मोगाळ आसा. जेजू मोगाळ जेजू. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू. सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या तुझ्या वेळार मोगाचो अनुभव आज म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव आज तुझ्या म्हाका मोगाचो दी. अनुभव आज म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव ह्या आज सकाळीच्या म्हाका दी. वेळार ह्या सकाळीच्या ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या तुझ्या वेळार मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. दोन्ही हात आमच्या उक्त्या दवरया दोळा आमच्या दंब्या जण एकले सांगया मोगाळ जेजू आज सकाळीच्या वेळा आमच्या काळीज मोहन ते जेजू दिव्या सकाळीच्या त्या मोगाचो अनुभव आम्ही करूया आणि जण एकले सांगा ते मला म्हणया वळा ताची दैविक काकुतम जिविता देवरा चंद्र म्हणया वळा मोगाळ जेजू. मोगाचो तूं म्हाका जीन म्हज्या सर्वोस्त प्रास मोगाचो तूं म्हाका मोगाळ जेजू म्हणया आम्ही जण एकले मोगाळ जेजू. मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जीन म्हज्या सर्वोस्त प्रास मोगाचो तूं म्हाका आनी बडी म्हणया मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जीन म्हज्या सर्वोस्त प्रास मोगाचो तूं म्हाका मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू. सर्वोस्त प्रास सर्वोस्त प्रास तू म्हज्या मोगाचो जावन आसाय तूं म्हज्या मोगाचो जावन म्हज्या आसाय. जिणयेंत म्हज्या जिणयेंत आज पयलो जागो आज पयलो पयलो स्थान पयलो स्थान हांव तुका दिता जेजू हांव तुका दिता जेजू. खंयच्या पात्याक न्हय सुम्या खंयच्याय पातकाक न्हय सुम्या. मनस्तापाक न्हय सुम्या मनस्तापाक न्हय सुम्या. मनोभेदाक न्हय सुम्या मनोभेदाक न्हय सुम्या. संसारी
वस्तूक न्हय सुम्या संसारी वस्तू ओनली तू म्हजो सुमी जावन आसाय ओनली तू म्हजो समी तुस म्हजो सर्वंत जावन आसाय तुस म्हजो सर्वंतार तुस म्हजो जीवदाता जावन आसाय तुस म्हजो जीवदातार जावन मरण पुनर्जीवन जाल्लो सुमी तू जावन आसाय मरण पुनर्जीवन जालो समी तू जावन आसाय सगळ्या वस्तूचे तुवें जैत वेलाय सगळ्या वस्तूचे तुवें जैत वेलाय सगळ्या पिढेचे तुवें जैत वेलाय सगळ्या पिढीचे तुवें जैत वेलाय अस्कतायचे तुवें जैत वेलाय अस्कतायचे तुवें जैत वेलाय असमाधानाचे तुवें जैत वेलाय असमाधानाचे तुवें जैत तुझे वेलाय सकत तुझ्या भुरग्याचे जिवीत ते वतयलाय तुझी सकत तुझ्या भुरग्यांचे जिविताचे वतयलाय जाणेकले जाता जाल्यार दोनी हात वयर बारया परतर म्हणया मोगाळ जेजू म्हणटा जेजू सांगा त्या वेळा म्हणया मोगाळ जेजू मोगाळ सोतू म्हाका तुझ्या सर्वोस्त त्रास मोगास तू मागा मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ सोतू म्हाका जिणयेन म्हज्या म्हज्या सर्वोस्त त्रास मोगास तू मागा Hallelujah, hallelujah. We praise and thank you, Jesus. Glory, worship you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. साहित्य बाबा सुमेश वरती सगळं वळून होती आपण आणि एकला जीवन आपण दुःख हिराराय अडकळ्यो अडचण्यो तावची भिरांत सोडण सुधी सर्गीचे सगळं हर एकला भुरग्या जिविता देवाने होती जेजूच्या अमोलिक रगत जाणकला जिविता वळून होती आपण ताची काकुती मीत मेरना ताच्या काकुती मीत मेरना ताच्या कृपेक मीत मेरना ताच्या दैवी सत्य मीत मेरना ताची काकूत अगणित जावन आसा ताची काकूत अगणित जावन आसा ताची काकूत अगणित जावन आसा अगणित जावन आसा अगणित जावन आसा we praise you Jesus hallelujah we worship and praise you we glory होदवी तुका महिमा तुका स्तुती तुका होगळाप तुका ते सकाळच्या सगळ्या मी स्तुती करा त्याला वाकणा तुमची पिढा तुका सोड वयतली तुमचे अस्कत काय तुमचे असमाधान तुमची इराराय तुमची अडकळ्यो तुमची अडचण्यो तुमका सोड नसुदी सकाळी सुडसुडीत जाया तुमचे आळसाय तुमचे असमाधान तुमका सोड नसुदी एवढा साताचो पवित्र आत्म्यान गाईड करून दी ये जेजू या सकाळच्या जणेकल्याचेर हांव मागता तुझी कृपा तुझी सगत तुझ्या भुरग्यांचेर वतय तुझ्या देण्यानी भर फळांनी भर या सत्यान भर जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ सोतू म्हाका जिणयेन म्हज्या सर्वोस्तू प्रास मोगाळ सोतू म्हाका आम्ही सकाळीच्या वेळारच देवाची उतार आम्ही जाणकल्यांनी उचारला रिपीट केला म्हणजे मोगाची न्हू देवाची उतराची सकत हर एक दिसा तुम्ही अनुभव करून घेतला 5 वर्सां जावन कंटिन्यू तुम्ही युट्यूबार देवाची उतार वाचला जायत्या बाबड्यान देवाची उतराद्वारे जायती बऱ्यापणा लाभलात म्हज्या मोगाची न्हू हांव तुमच्या मुखार एक गडीत दवरता एका भुरग्यान दिल्ली टेस्टमनी 28 इयर्स भुरगे पारगांवांत एका कामाक म्हूण गेले आनी कामाक गेल्ल्या वेळार बॉसाचो सेक्रेटरी थंय जायते भुरग्याक त्रास दिवंक लागलो हर एक वेळा नाका जाल्ल्या दृश्टीन पळोवंक लागलो हे भुरगे म्हणूंक लागले की हांव फाटल्या जायत्या तेंपात हांव तुमच्या युट्यूबांत हांव फॉलो करनासली आनी देवाची उतराची वळख बऱ्या रितीन म्हाका आसली आनी म्हज्या मोतीन एक उतार उडास आसलें 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 पळय म्हज्या मोगाचें न्हू एकडी वाचा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 पळय कित्याक म्हणटा म्हळ्यार कशें उतार मनशाच्या जिवितान काम करता आनी कशें उतार हर एका अनवरतान विघ्नांतां सोडयता
म्हज्या मगाच्यान हांगा लांब लांब शिकोवण दिना, उरल्यांक आसले उतारत वाचता, ते तुमच्या मतींत उरता आनी कश्टाच्या दिसांनी ते उतार तुमकां निवारता. ह्या भुरग्याक 4 वर्सां पयले युट्यूबात हे उतार मेळ्ळे. कशें ऐका इकडे 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16. तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो देवाचो आत्मो तुमचे ते भिडार करून आसा म्हूण बिडार कर नसा. ते बहीण म्हणा लागले त्या त्याला म्हाका बॉयफ्रेंड आसलो आनी हो तरणाटो बॉयफ्रेंड केदा आला रे, ताणें म्हणचे आहले की म्हाका तुज्या वांगडा एक संबंद दवरूंक जाय. म्हाका ते बरें लागनातलें, कित्याक म्हळ्यार आमकां रिसंटली ते उतार मेळ्ळ्या वेळार म्हाका ते उतार लागले. हांवें म्हज्या तरणाट्या कांसार जावं करी म्हजी कूड हांव दिता, तेज्या पयले बिलकूल म्हजी कूड हात लावून तुका दिना, कित्याक हांव तुजो सिन्सियरली मोग करते आसा, खऱ्याकपणीन मोग करते आसा. आमचो मोग पवित्र आसूं दी. आमच्या मोगान कळंक नाका, आमच्या मोगान अपवित्रपण नाका, अपवित्रपण नाका. एक घडी आमी मुखार या, कित्याक म्हळ्यार पोर हांवें अर्द्याक सोड म्हज्या मोगाचें मुंदर सिला. एक घडी या आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 22 आनी 9 प्रत्येक ओळ 7 थावन वाचया आमी. जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 7 आमी वाचूंक सुरू करया. थोड्या काळा उपरांत ताच्या धनियाचे बायलेची दिश्ट थोड्या काळा उपरांत धनियाच्या बायलेची दिश्ट जुजेचेर पडली जुजेचेर पडली. जुजेचेर पडली. आणि ती ताका सांगी लागली, ती ताका सांगी लागली, म्हजे सांगात आनी दे, म्हजे सांगात ये आनी संभोग कर. म्हजे सांगात त्या पातकाची कर्ण तुवें करीची, कित्याक तूं हांगाचो कामाचो मनीस आनी जुजे सोबीत आसलो. ह्या सगळ्या कश्टांतल्यान आतां आयला हांगा फतीपराच्या घरान पावलो म्हज्या मोगाच्या न्हू. त्या सुवातेर फतीपराच्या बायलेची दिश्ट, धनियाच्या बायलेची दिश्ट आतां जुजेचेर पडली. आनी आतां जुजेक ती पातकाक ओडटे आसा, पातकाक ओडटे आसा. पळया, जुजेचे बापूय थंय ना, जुजेचे बावी ना, तो कोणी ना, एकलो जुजे त्या सुवातेर आसा. तो दुसरोच गांव जुजे कांय कळीत ना. जुजेन येस म्हूण येत आसलें, एटलिस्ट एक फायदो म्हूण सोडून येत आसलें. जुजे म्हणटा की नो. पळया मुखार या आमी. पूण तो आयकलो ना. तो आयकलो ना. जुजे आयकलो ना. म्हज्या मोगाचेर ताजो गांव न्हय, ताजो देश न्हय, कांयच न्हय. जुजेन त्या मजबुरेच्या टायमार येस म्हूण येत आसलें. होटले कितें आसलें, चिंत येत आसलें. मुखार ताणे तिका म्हळें, ताणें तिका म्हळें, पळय हांव हांगा आसा देखून पळय हांव हांगा आसा देखून म्हजो धनी घरच्या कसल्याय वस्तू विशांत, म्हजो धनी म्हळ्यार तुजो घोव घरच्या कसलीय वस्तू विशांत कसले वस्तू विशांत चिंता करी चिंता सगळं म्हज्या हातान तेणें दिला. ते सगळे रावळ कितें आसा घर, सगळे वस्तू अधिकार म्हाका तेणें दिला. मुखार ह्या घरांत ताका आसतलो अधिकार ताका आसतलो अधिकार म्हाकाय आसा. कित्याक धनियाक अधिक आसतो अधिकार म्हाका आसा. कित्याक म्हळ्यार सगळो म्हज्या अधीन दिला. हांवें काम असो जाला रे, जबाबदारी प्रमाणे हांव सगळें सांबाळना आसता. तूं म्हजी मालकीण. कित्याक म्हळ्यार तुकाय जबाबदारेन भक्तीपणान मानान पळोवचो म्हजो कायदो आनी हक्क जावन आसा. मुखार तुका एकल्याक सोडून हेर कितेंच म्हजे कडचे ताणें पयस दवरूंक ना. कितें सगळें तेणें म्हजे कडेन दिला. मुखार तर येदे व्हड वायट हांव कशें करूं, वायट हांव कशें करूं. म्हज्या धन्या चीट करचें. त्या दाळे तुका बरें कोणें केला ताका घात करी नाका, घात करी नाका. कोणें तुका आदार दिला ताका चीट करी नाका. कोणें तुज्या अधीन केला ताका चीट करी नाका, अन्याय करी नाका. म्हज्या भुरग्याची टेस्टिमनी परतून हांव कंटिन्यू करता. हे भुरगे म्हणा लागले की म्हज्या फ्रेंडाक हांवें सांगलें की कित्याक म्हणल्यार हांव पवित्रपणांची येता, कित्याक हांव बायबल वाचता, कित्याक ती उतरां म्हज्या काळजा भितर आसा. तुंय मागणें पळय, तुंय मागणें आयक. ताका तरणाटो म्हणा लागलो की ह्या तरणाट प्रायर बायबल न्हय, ह्या तरणाट प्रायर बायबल न्हय. कित्याक एकडी वाचची आमी साम चॅप्टर 119 उतार आमकां जायते आमी वाचता जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू. साम चॅप्टर 119 वर्स आमकां अशें म्हणटा की अपूर्वायन पळय. साम चॅप्टर 119 वर्स 9 तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. तुज्या उतराक तरणाटो मनीस, तरणाटो व्यक्ती आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. प्रत्येक तरे भुरगे देवाच्या उतराक पाळो दिवन एक निर्दोशी पवित्रपणान जिवीची जाले. ते तरणाटे भुरगे म्हणा लागले की म्हजो बॉयफ्रेंड म्हाका सोडून गेलो, ओन्ली एका आशे खातीर सोडून गेलो. हांवें ना म्हणल्या खातीर हांव पार गांवांत गेली. थंय वता आसतना म्हाका बरें एक काम मेळ्ळें
आणि प्रत्येक तर म्हजो बॉस असो रायट हँड म्हळ्यार सगळे कंपनी हँडल करतलो तो म्हाका दोसूंक लागलो रात आनी दीस दोसूंक लागलो एक तूं कश्टांनी आपूण त्या सुवातेर गेली कितें करचें म्हूण कळोंक ना एकच म्हाका काम सोडीचें नाजाल्यार तेजे ताळण्याक टेम्पटेशन हांवें बुलाचें आसलें जाल्यार परिस्थिती कितें करचें म्हजी म्हणली कोणी ना आनी आमकां ऑलरेडी रीण आसा आमी घर बांदूंक अर्दें आमचें घर जालां मुखार ना फाटी ना कितें कर तो म्हणालो तो कितें जाय आपूण दिता कितले पयशे घराक जाय ताका सगळें आमची स्टोरी कळीत आसली तो जायते म्हाका बुलोवंक लागलो हांव दुकानी रडोंक सुरू केलें हर एक दिसा ऑफिसा वयता आसतना 1 घंटो हांवें रडोवन मागचें ये सुम्या आज एक दीस म्हाका राखून व्हर 4.5 म्हयने ताणें म्हाका कश्टिले 4.5 म्हयने कश्टिले 4.5 म्हयन्या उपरांत एक दीस बॉसाचे आनी ताचे व्हडले झगडे जाले बॉसान कामांतल्यान कान उडयले मात्र न्ही त्या जाग्यार म्हाका बॉसान दवरले हांव चिंतूंक शकना ब्रदर 4.5 म्हयने म्हज्या दोळ्यांत ती दुकां गळ्ळी 4.5 म्हयने म्हज्या दोळ्यांत ती दुकां गळयली जाल्यार एक दीस हांव म्हजी कूड ह्या वस्तूक दिवना मात्र न्ही पवित्रपणान हांव जियेली पवित्रपणाचो इनाम जावन आसा हांव सुमार 6th स्टेपार आसली हांव 2nd स्टेपार येवन उबें रावन बसली म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना आज या म्हज्या मोगाचें न्हू गलातियराच्या पत्रांत 22:1 वाचची आमी गॅलेशियन चॅप्टर 6:1 कित्याक 4 वर्सां पयलीं ह्या भयणीच्या काळजांत ते उतार ऐकले 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 सकाळीच्या वेळार जायते उतार आमी वाचता तातूंत एक उतार आमी आमचे भितर ऐकले वयर जालां आमी जुसे बरी 6th स्टेपांतल्यान 1st स्टेपार पावतल्या ह्या भुरग्या बरी 6th स्टेपांतल्यान 2nd स्टेपार 100% आमी पावतल्या त्या खातीर आज तुमचो बायबल पोत्तून उक्तें करूंक जाय येवच्या हप्त्यांत सकाळीच्या वेळार आमी जेरिको मागण्यांत बायबल वर्डा वयर आमी चड नियाळकन मागणें करूंक सुरू करता कित्याक म्हणल्यार उतार मात्र म्हाका आनी तुका सुटका लाभयता Psalm 119:6 आतांच म्हणलें की एक निर्दोशी व्यक्ती आपली साल निर्दोशीपणी सांबाळीचेला ओन्ली देवाचे उतार शिवाय मनशाचे उतार न्हयच न्हय हे तरणाटो ताका बुलोवंक लागलो बुलोवना हे भुरगे परतून त्या सुवातेर एसिस्टंट मॅनेजर प्रत्येक रात आनी दीस ताका तेंच वाडूंक लागलो थोडे फावटी हांव बी ताणें पाड करून ट्राय केलें थंय ते भुरगे बुलोवंक ना थंय ते विन्न जाले जुसे प्रत्येक तरान त्या सुवाते बुलोवंक ना प्रत्येक तरान त्या सुवाते त्या स्त्रियेन ताका बलात्कार करून सुरू केले जाल्यार त्या सुवाते तो जैलान पडलो जाल्यार त्या स्त्रियेक तो बुलोवंक ना म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमची कूड जावं आसा देवाचें मंदीर ह्या कुडी द्वारे तुवें जायतीं कामां करये देवाक जाय ओन्ली पवित्रपण देवाक जाय ओन्ली बाकीवणपण म्हज्या मोग आमी कितले मागणें करता म्हूण देव पळयना कितले तूं पवित्रपणान जियेतें आसाय कितले तूं भाग्यवानपणान जियेतें आसाय कितले तुजें काळीज देवा तें होंदवून आसा तें इम्पॉर्टंट जावन आसा एकडे या आमी प्रत्येक गॅलेशियन चॅप्टर 6:1 आमी वाचया आमी भावा भयणीनो कोण एकलो कांय सुख आदारतना भाव भयणीनो कोण एकलो कांय सुख आदारता आसतना संपडात जाल्यार तुम्ही आत्मीक स्वभावाच्यानी हळवायेन ताका बूज सांगची तुमी आत्मीक स्वभावाच्यानी रातांनी दीस मागणें करतले आनी आमी तांची नांवां पाड करची न्हय तांचे विशीं नाका जाली खबरो करची न्हय तुजो गोव मागण्यान ना तूं मागण्यात आसाय एक काम कर तुज्या गांवांत कंटिन्यू माग म्हजो गोव बेबतो तसो संवसारा पाड करिनाका 100 जाणांनी सांगी नाका हे 15 जाल्यार ते नांव पाड करनाका कित्याक तूं आत्मीक उडास दवर तुजे देवाचो पवित्र आत्मा काम करते आसा तो पवित्र आत्मा जाणवाय आसो तो पवित्र आत्मा शिकोवण आसो तो पवित्र आत्मा पवित्र जावन आसा खबरो करचो आत्मा न्हयच न्हय खबरो करचो आत्मा जाल्ल्या वयस जालां त्या आत्म्याक तुवें भायर घालूंक जाय आमी कित्याक आमी फेंतेकोस्ताच्या तयार आसता थोड्या दिसांनी आमी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हर एक दिसा आत्म्या पारखूंक जाय एवरी टायम गॉसिपींग आज आमी खबरो करता जाल्यार आमी पयल्याच आत्म्या भायर घालूंक जाय आमी जावं फुडें थोडे फुडें मुखल्यान बरो एक उलयता फाटल्यान उलयता म्हणून पळयल्यार कितले जितले आमी देवाक आराधन करना अर्घा दिवना ताचे चड आमी दुसऱ्याच्या विशयान नाका जाल्ले आमी उलयते आसता त्या खातीर आज म्हणटा की आमकां तुमी आत्मीक स्वभावाच्यानी हळवायेन ताका बूज सांगची गरज सांगातास तुकाय तसली ताळणी येनाशें तुज्या वयर तुवें दोळो दवरुची गरज जेन्ना तूं दुसऱ्या समजयता आसतना
तुझे तसलीत ताळणी म्हळ्यार खबरो करची ताळणी जावं फुरो आज जावं बेबत्यापणाची ताळणी तुजेरी जैत वरीन अशें लैंगीक ओडणो तुजेरी जैत वरीन अशें तुवें सत्रायेन सांबाळची गरज आसा कित्याक म्हळ्यार देवसार हर एक घडी आमच्या बगलेन आमच्या कुशीन आसा तो पयस 10 किलोमीटर पयस ना खंय बरयला उत्पत्ती पुस्तकांत 4:7 म्हणटा की पाताक तुज्या दारा लागीं उबे आसा 40 दीस सोडलो सोरो 40 दीस सोडली खबरो 40 दीस सोडली सगळी वायट संवयो आफ्टर 40 दिसा उपरांत आमच्या दारा लागीं उबे रावन आसा त्या फुडें एंटर जावचें आनी परतून सेम सिट्युएशन तुका सकयल घालचें म्हणून म्हज्या मोगाचें न्हू आनी एक दिसान दीस वन स्टेप आमी फेंतकोस्ताची तयारी आसता सोमारा दीस जावन आमी फेंतकोस्ताची तयारी आमी सुरू करता म्हज्या मोगाचें न्हू आमी प्रत्येक तरान आमी मागून वन स्टेप आमी वायटाक पाठ करूंक जाय अनेक स्टेप मुखार या वन स्टेप आमच्या सगळ्यांकी साथ जावं एकतपटी जायना जावं फ्रो आमी सगळीं अस्कत आमी हांव तुमी सगळीं आमी अस्कत देवाचो पवित्र आत्मा बळवंत जावन आसा देवाचो पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता देवाचो पवित्र आत्मा आमकां घटाय दिता देवाचो पवित्र आत्मा आमकां दैवी सक्त्यान भरता म्हज्या मोगाचें न्हू ल्हानशे काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता एक दीस म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान एक जरल्याक एक डेजर्ट पार करूंक आसलें आनी जोरलो चिंता की हांवें कशें उबोवन वयचें उबोवन गेल्यार हे डेजर्ट म्हाका पार करूंक जावचो ना आनी त्या तो चिंता आनी डेजर्ट लागीं वता पळयतना सगळे रेंव उबोवन वता आसा कठीण वत आनी एकदम धूळ आनी ह्या जरल्या कितें करचें म्हूण कळोंक ना आनी जरलो पळयता आसतना ताका एक ऊंट पळोवंक मेळटा ऊंट पळोवंक मेळटा आनी तो कितें करता त्या ऊंटाचेर घट्ट चिपकोन बसता थोड्या वेळ ऊंट भायर सरता डेजर्टान आनी त्या डेजर्ट पार जावन खंय वचूंक जाय त्याच जाग्यार ती ऊंट वचून बसता म्हज्या मोगाचें न्हू सुमार 3 घंटे जर्नी हे डेजर्ट प्रत्येक तरान हे जरलो घट्ट त्या ऊंटाक धरता आनी सगळे डेजर्ट पार करता आनी सुसागतेन त्या खंय वचूंक जाय त्या सुवातेर वचून पावता म्हज्या मोगाचें न्हू जरल्यार उबोवन ह्या चलोन गेल्ले वय जाल्यार ताका त्या सुवातेर वचून पावोंक जावचें नासलें ह्या मरण पडटालो तो जरलो थंयच नाश जाता आसलो तरी ऊंटाक चिपकोन रावल्या द्वारे सगळे 3-4 घंटेचे डेजर्ट आरामार सुसागतेन तो पार करूंक लागलो मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 येया म्हजे सरशीन तुमी कश्ट केला न्हू वचन वयतला न्हू म्हज्या मोगाचें न्हू आमचें जिवीत जेजू चिपकोन धरूंक जाय एक वाल कशें एक फांटो कशें रुका चिपकोन रावता तशें एवरी डे आमी सुम्या चिपकोन रावूंक जाय कशें ह्या जरल्यान एक तकली चलयली की ऊंटाच्या आंगार गट्ट चिपकोन रावल्या कारणा खातीर 4 घंटे जर्नी आरामार तेणें पाशार केली आज तुज्या आनी म्हज्या मुखलान वयतलो आयजाया 45:2-3 आमचो देव आमच्या बगलेक आसा त्या खातीर जेजू चिपकोन रावा सगळ्या तुमचे पैण स्लोली आरामेर सुसागेतेर वचून त्या सुवातेर तुमी पावतल्यात आमेन सगळे आमचे दोळे धांपया आरे माग्या वेळा वगाळ बापा सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता बापा तुज्या मोगाक मीत मेरना सदांच तुजें तें चिपकोन रावूं तुजें तें एक जावन रावूं तुजी काकूत अनुभव करूं आमकां आदार दी बोळ दी सकत लाभय बापा वायटाक दिसान दीस पाठ कर वायटाच्या संवयेंतान भायर येवंक कृपा लाभय बापा आज आमी तुज्या मुखार उबारता आयसीयूत आसल्या व्हेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या वळवळटल्या कोणाचे मेडिकल आसा कोणी कश्ट आसात अनवराक सांपडला ताका जण एकल्यान तुज्या मुखार उबारता बापा तुज्या पुता जेजूच्या बोबगेता मोरीक रक्तान जण एकल्याक निताळ कर ब्लेस कर अनॉयट कर सगळ्या बनगणितान बंदडातान काळोखाच्या अंकराच्या पदवेतान सुटका आनी सडवण लाभे मे हाताकडले काम आशिर्वादीत कर बापा निराश असल्या आळसायन बुडल्या संवयक वळख जाल्यार तुज्या भुरग्यांचेर आज तुजी काकूत वतयचे मात्र न्ही तुज्या बोबगेता मोरीक रक्तान तांकां निताळ कर तुज्या दैवी सक्त्यान जण एकल्याक तूं भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणेच प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें तुमकां कळीत आसा की हर एक दिसा हांवें अनाउन्स आज ब्रेस्तराचो दीस प्रत्येक तरान 2:45 to 4 o'clock आराधना जाल्ल्याक हांव कावन्सिलिंगाक बसता कावन्सिलिंग कोणें नांवां दिलां तेणी प्रत्येक तर कावन्सिलिंग येवचें
आणि 7 विशेष आराधन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइज ट्रान्सर इंग्लिश ट्रान्सर कोंकणी दोन्ही लँग्वेज आसा हे या व्हड संख्यान आनी सोम्याची दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच आमी अनौन्स करना जावं 8928547086 हे व्हॉट्सअप नंबरार तुमी एक हाय कर मेसेज करा. आमची टीम तुमकां लिंक धाडटले. ते लिंक प्रेस करून फॉलोअप करा कित्याक म्हळ्यार तांतू हांव ल्हानशे 1 मिनटाचे एक व्हिडिओ घालता त्या लिंकांत. हांव म्हळ्यार त्या चॅनलांक कित्याक म्हळ्यार सकाळीचे मॉर्निंग ह्या हप्त्यात 2-3 फावटी घालता कित्याक म्हळ्यार आनी आमकां कितें म्हणी आत्मिका जावं त्या खातीर जाता तितली बाबडी त्या चॅनलांत जॉयन जाया. हप्ते 2-3 फावटी ल्हानशे मेसेज हांव तातूंत घालून दवरता कित्याक आमकां आनी चड आत्मिकाक मुखार वचूंक आमकां जेजू आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू एप्रिलाच्या 12 ते 17 तारखेर विशेष कन्वेन्शन डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिंगर पडटा. ह्या व्हडा संख्यान मँगलोर, गोवा जावं फुरो सिंधुदुर्ग डायस खंय आसा तुमी ह्या व्हडा संख्यान हांव आनी एंटायर टीम फादर अगस्टीन वल्वेरन तशेंच फादर फ्रँकलिन फादर रिचर्ड इतर इतर ब्रदर्स आसतले. सोमेची दैवी सकत रात्र दीस आमी अनुभव करया. ताची काकूत आमी जोड घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोवा थावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती प्रेग्नेंट आसली आनी तवळ तिच्या 3ऱ्या म्हयन्यांत तिका ब्लिडींग जावंक स्टार्ट जालें आनी तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 9:1 वाक्य 11, इसाया 40:1 वाक्य 10, फिलिपी घराक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6-7, जुआंवचो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7 ह्या देवाच्या उतरा सवे ती सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. तशेंच आराधनाच्या वेळार तिची प्रेग्नन्सी बऱ्यान जावंक आनी डिलिव्हरी कांयच कॉम्प्लिकेशन्स नासतना जावंक ती मागोन आसली आनी देवान तिका तिचे डिलिव्हरी कांयच कॉम्प्लिकेशन्स नासतना बऱ्यान जायशें केलां आनी तिका सोबीत चरको भुरगो देवान दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, हुगलाब तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिची विजा प्रोसेस 1 वर्सांतावन पेपर वर्क जावनंत आसलें आनी ते वेगळी जावचे खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 20:4 वाक्य 1, कीर्तन 30:7 वाक्य 5, उगडापण अध्याय 3 वाक्य 8, जोबाचें पत्र अध्याय 6 वाक्य 25 हें कळनासतना ती मागोन आसली. मात्र न्हय सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली आनी आराधनाच्या वेळार प्रत्येक थरान ती मागोन आसली आनी देवान तिका बेसांव घाला तिचे विजा प्रोसेस. मात्र न्हय तिका रेसिडेन्शियल विजा मेळ्ळे खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपल्या घोवाची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो घोव भायल्या गांवांत आसलो आनी थोड्या कारणाक लागून तो थंय अरेस्ट जाल्लो आनी जैलांत आसलो आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया 30:2 वाक्य 20 आनी 7, निर्गमन 14 वाक्य 14, झेफनिया अध्याय 3 वाक्य 17 हे देवाच्या उतरा सोवे ती सप्टेंबर म्हयन्यांत जालेल्या 24 वरांच्या आराधना वेळार दिंबयेर पडून तिच्या घोवा खातीर ती मागोन आसली आनी फकत 1 म्हयन्यांनी ताचें कोर्टाचें तीर्प जावन तो जैलांतावन भायर आयिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, हुगलाब तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका सुमार 1 वर्सांतावन तिचो हात दूख आसलो. तिका कांयच काम करूंक जायनासलें आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर माथेव अध्याय 8 वाक्य 18 हें कळनासतना रिपीट करून आसली. मात्र न्हय मुंबयंत चलिल्ल्या स्पिरिच्युअल रितीरेन तिणें भाग काडून गेल्लें आनी थंयसर मागण्यांत आनी आराधना वेळार तिका एक दैवीक अनुभव जालो
आनी ती घरा पाटी वेतना तिका कसलेंच दूख नासतना ती भलायकेन घरा पाटी गेल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तिची दुसरी साक जावन आसा तिच्या पुताक काम नासतना तो कश्ट नासलो. सबार कडेन इंटरव्यू दिल्यारी खंयसरी ताका काम जायनातलें आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6 उतर अशें सांगता, ह्याच भावार्था वरवीं एकामेका आदार दिवंक तुका उर्बा मेळो आनी क्रिस्ता खातीर आमी करयेस जाल्ल्या सर्व बरेपणाची समजणी तुका लाबो. हेंच म्हजें मागणें. आनी ह्या देवाच्या उतरा सोवे तो एका इंटरव्यूवांत पास जालो आनी ताका काम मेळ्ळें. तितलेंच न्हय, ताचें विजा एक्सपायर जाल्ली आनी त्या वेळार किर्तन 140:5 तो कळनासतना उसार नासलो आनी देवान ताका कसलेंच अडकळी नासतना तो आज इटेलींत ताचो वावर करन आसा आनी संतोशान तो आपलो वावर दिवन आसा म्हणल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू.